Like, subscribe, and get notified. Kala Academy, the renowned masterpiece of celebrated architect Charles Correa, completes 56 years. The Kala Academy Goa was established by the Government of Goa on 28 February 1970. Registered under the Societies Act 1860, it was founded as an apex body to promote music, dance, drama, fine art, and literature. The Kala Academy has come into disrepute after the controversial renovation work undertaken by the previous Art and Culture Minister. The new chairman Chandrakant Kavlekar resolved to restart all the activities and revive the once vibrant institution. कला अकॅडमी म्हणजे वेगळं असं अकॅडमी ती अकॅडमी भितर आमचे बाकी सगळे ऍक्टिव्हिटी चलताच पण जसे मेन्शन झाले त्याप्रमाणे आयज म्हाका सुद्धा खबर जाल्ली हांगा 600 भुरगीं हांगा शिकतात हांगा वेस्टर्न आनी इंडियन मेडिकलची इतली क्लासी आसात तेन्ना पहिल्या दिसा ताबो घेतलो तेन्ना मेंबर सेक्रेटरी आमी सगळ्यांनी वचून पाहणी केली पहिली खबर ना उसली सायडी आमी केन्ना पावलेच ना आमी एक डायरेक्ट हॉलात बसप प्रोग्राम पळय पहिली जेन्ना आयज जेन्ना हे केले तेन्ना अनेक हांगा ऍक्टिव्हिटी चलता दुसरे आमी कोण चुकले की तेन्ना म्हाका सीएमान मेन्शन केल्ले पयली की तुका कला अकादमी भितर आनी कॉलेज आसा म्हणून थिएटर आर्ट कॉलेज ती हांवें रोखडेच ताबडतोब पळोवपाक गेले हांव मेंबर सेक्रेटरी सगळे थंय तेंच्यो कांय समस्या आयकून घेतल्यो आनी अनेक गजाली म्हळ्यार कला अकादमी भितर खूप काही गजाली करू शकता आमी खूप कितें करू शकता ज्यो गजाली ज्यो ऍक्टिव्हिटीज चलप त्यो काही काळांतरान त्यो काही कारणां अनेक आसतली ज्यो काही कमी जाल्ल्यो आसा बंद पडल्यो आसात ह्यो परत खंय तरी चालू जावच्यो अशें आमी ठाम निर्णय धरलो आसा मेंबर सेक्रेटरी आनी हांवें उलोवन हें ठरयिल्लें आसा की प्रत्येक जावपाक जाय तशेंच सुद्दां आतां आमी मुख्यमंत्र्या कडेन सुद्दां फायनान्शियल प्रोविजन करता आसतना न्यू फायनान्शियल इयराक तशी आमी आंखणी केल्ली आसा आतां आमची मिटींग जावपाची आसा जेणे करून आमी सगळीं जे आसा बाकीचे काम कितें आसा ते अपुरे आसा ते उरला ते कंप्लीट करप वेगळो भाग तेजे आनी वेगळे पयशे आसात पूण हे जे ऍक्टिव्हिटी चलप त्यो ऍक्टिव्हिटी परत चालू उरच्यो सगळ्यो अशे पद्दतीन आमी एक प्रयत्न केल्लो आसा आनी आमचे मुख्यमंत्री जे आसा ते पॉझिटिव्ह आसात आमचे आर्ट आनी कला आनी संस्कृती खात्याचे मंत्री आसात ते सपोर्टिव्ह आसात आनी मुख्यमंत्र्याचो सदीच सपोर्ट आमकां आसता.